आता खबरो विस्तारान ईव्हीएम म्हटल्यार इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन न्हू. ईव्हीएम म्हटल्यार एवरी वोट मोदी. विजय सरदेसायान पुराय भारतांतले समीकरण सांगलां. भारतांत चल्लेले वोट चोरीचे पयले स्टेप SIR मोहीम. भाजपाक जी मतां पडपाची शक्यता ना ती नांवांच काडून उडोवप. गोंयांतूय तेंच चल्लां. 4 तारखे मेरेन भाजपा अर्दें गोंय साफ करपाक शकता. लोकांनी हाचेर खोलायेन चिंतपाची गरज आसा. विजय सरदेसायान सांगलें. रिजायन जातना ताणी एक स्पेसिफीक एक पॉइंट घाला की आता जे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हणजे SIR जे चालू आसा आनी तातूंत पक्षाच्या लिडरशिपी कडच्यान जी आमकां इन्स्ट्रक्शनां येता ती आपूण करूंक शकना आनी एज अ प्रोटेस्ट आपूण भायर सरता. हे गोंयचे जनतेक म्हाका दिसता एक व्हडली न्यूज ही. व्हडली न्यूज इतल्या खातीर कित्याक वोट चोरी म्हणटली जी देशाचो ओपोजिशन लिडर राहुल गांधी जी उलयता ते वोट चोरीचो पयलो स्टेप म्हणटा तो हे SIR म्हळ्यार जी मतां आमकां पडपाची ना तांची मतांच काडप, तांकां डिसफ्रँचायज करप हो पयलो स्टेप जाता वोट चोरीचो. ताजे मागीर वचून अशें जाता की जनतेक आज ईव्हीएमान कंप्लीट फेथ गेल्लो आहा. वावरचोच गेला. ईव्हीएम म्हळ्यार कितें एवरी वोट मोदी. इट इज नॉट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन. आता जोक असो चालू आहा की एवरी वोट मोदी पडटा तितली मतां ताका पडूंक जाय अशें बिहाराक जाल्लें. सो हाचो पयलो स्टेप म्हळ्यार कितें की जी मतां पडची ना तांची मतांचो अधिकारच काडून घेवप. हें गोंयांत चालू आहा आनी 4 तारीख मेरेन हो प्रोसेस चालू आसतलो. गोंयचे साहेबाचे फेस्त 3 तारखेक. 4 तारीख मेरेन अर्द गोंय क्लीन करूंक शकता. आज मेरेन 18% लोक मॅप जावंक ना गोंयांत. गोंयचे टोटल पॉप्युलेशन आहा तातूंतले 18% मॅप जावंक ना. ही आयची सकाळची म्हणजे सकाळचो डेटा जर चॅक केलो जाल्यार तो आहा. सो हाचेर म्हाका दिसता खोलायेन चिंतपाची गरज आहा. भाजपात 10-15 वर्सां काम केल्ली मांद्रेची कार्यकर्ती शिल्पा संजय म्हामलान BJP सोडून गोवा फॉरवर्डात प्रवेश केलो. पक्ष प्रवेशा वेळार तिणें सांगलें, भाजपा आदलो पक्ष उरलो ना. तशें भाजपात आदल्या मनशांक म्हत्वय उरलें ना. SIR मोहिमेत जें चल्लां तें सोंसपाक जालें ना. विजय सरदेसाय लोकशाय वांटोवपाचे यत्न करता तें पळोवन आपूण प्रभावीत जाली. भाजपाची BLA 2 आशिल्ले शिल्पा संजय म्हामलान सांगलें. सर आयजूच आत्ताच गोवा फॉरवर्ड पक्षान प्रवेश केल्लो आसा. कित्याक तर हांव गेली 15 वर्सां जाली म्हाका. हांव सोशियली एक्टीव आसा आनी BJPचे खरे म्हणचे जाल्यार BJPचे कार्यकर्ते हांव. पूण पयलींचे BJP आनी आतांचे BJP म्हाका दिसता खुबसो डिफरन्स आसा. सो परत कितें जालें, आमी आतां ना म्हटल्यार आमचे पार्टी चीफ आसात तेचे आमी असेंब्लीचे बी हे बी आसा परफॉर्मन्स आसता ते पळयता, खुबशे हे करता तेका. आनी जास्तशे आमचे देगेची नेबर्स आसा, रिलेटिव्ह फ्रेंड सर्कल आसा ती खुबशी सांगतात की पार्टी चीफ विजय सर आसात पळय ते खरेंच एक हेल्दी डेमोक्रेसी क्रिएट करपाचो प्रयत्न करता. आनी तेच्या उपरांत म्हाका तरी दिसता पर्रीकारा फाटल्यान म्हाका दिसता आमचो गोवन लिडर बऱ्यापैकी म्हाका विजय सरूच अशें आसात कशें दिसता. खरें मनासून सांगता. आनी दुसरी गजाल म्हणजे फाटल्या 10 वर्सांक जाली आमी BJPन आसा. पण कशें जालें आतां पयलींचे ओल्ड कार्यकर्ता आसात तांकां खंय तरी सायडीक केल्ले आसा आनी न्यू कमर्स आसा कोण न्यू फ्रेशर अशे आसात पळय तांकां जास्त असो महत्व तांकां दितात. आनी खंय तरी म्हणजे हांव खंयच्याच बाबतींत असं पळय आतां म्हाका जर कोणी सांगलें तूं अशें कर तशें कर पण तें म्हाका तें पटना जाल्यार हांव तें करूंक वचना. आनी तशेंच आतां सद्याचे अशें हे हितून आसा म्हणून हांव काल हांवें रिजायन दिलो. आनी सेकंड आतां SIR म्हणून आसा पळय ते हांवें मेन्शन केल्लें आसा ते हरचून तशें जाता. म्हणजे आतां हांव BLA 2 म्हणून आसलें आनी ते जास्त अशें गोमंतक आमचे गोवन आसात पळय तांकां
रिलेशन विथ ते सगळे म्हणजे वोटर्स रिलेशन चालू आसा आनी ते खंय तरी ते म्हाका पटना जालें. सो म्हणून हांवें काल मागीर रिजायन दिलो आनी जास्तशें म्हाका म्हणपाक लागली कितें चल तूं सोशियली एक्टीव आसा, बरो कार्य म्हणजे पॉलिटिकल कार्यकर्ता आसा. सो आमकां अशें दिसता की तूं जर पॉलिटिकली वयशीत खंय तरी करियर घडोवपाक दिसता जाल्यार तूं डायरेक्ट गोवा फॉरवर्ड वच, तुका खंय तरी थंयसर एक प्लेस मेळटली. आणि सगळ्यांच्या हेतून जे ऑल ओव्हर मांद्रे म्हणतात तशें सगळ्यांनी म्हाका सांगलें की तूं विजय सराच्या पार्टीन वच, आमी फाटल्यान आसा तुज्या. म्हणून हांव पार्टीन आयज प्रवेश केल्लो आसा.